सगळी उभी राहूया. Soles por amor Maria, Kakadir Vasoya, Todir Koro Panchedaror, Kakavakaruya, Soles por amor Maria, Kakadir Vasoya, Todir Koro Panchedaror, Kakavakaruya, Agi Pritum Sogos Konsa, Ajatanasa, Usus Korvot Kolkodorye, Anes Godunarya, Agi Pritum Sogos Konsa, Ajatanasa, Usus Korvot Kolkodorye, Anes Godunarya. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाड बाबा बडिनो, आज पास्कांचो 5वो आयतार आनी अशीं जेजूची उतरां आमकां आयज शिवर्तमानान मेळटलीं. हांव दाखवेल तुमी फाटें जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावतां तो शुभम फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेंत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. जेजू दाखवेलीक आमी चिकटून रावूंक आनी शुभम फळां दिवंक देवाचो आदार ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागया. आनी जायते पाट आमच्या जिवितांत जेजू दाखवेलीक आमी चिकटून रावूंक ना, ताच्यो आज्ञा जिवितांत आमी पाळूंक ना आनी हेका लागून शुभम फळां दिवंक आमी चुकल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचे बोगसोने मागून म्हणया. हांव पातकी सत्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या सद्भाग्यवंती सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सत्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती तेच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सत्पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. समिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, समिया देवा देवाची शेली तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय
आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सर्गीचे बापा, तुझ्या पुताचेर विस्वास दवरून आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय. हो एकूच खऱ्या जिविताचो नेम आमचे जिणेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जिवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर. या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. सावलू जेरुसल्यान पावलो तेन्ना शिसांच्या जोम्याक एकठांय जावंक प्रयत्न करतालो, पूण ती सगळीं भियेतालीं. तो खरेपणीन एक शीस म्हूण सोतमानूक तीं फाटीं सरतालीं. ताका घेवन बार्नाबास धर्मदुताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या काळजीदारपणान दामास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें शिवर्तमान परगटलें हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू तांचे बरोबर जेरुसल्यान भोंवूंक लागलो आनी उर्बेन जेजूच्या नांवान प्रवचन करूंक ताणें सुरू केलें. पूण ग्रीक भास उलोवपी जुदेवां कडेन उलोवन आनी तांचे लागीं उजत करतूच तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून भावांनी ताका शेजाऱ्याक व्हेलो आनी हांगा तावन ताका परत तार्सुसाक धाडून दिलो. आख्या जुदेयांत, गलिलेयांत आनी सामार्यांत पवित्र सभा सवस्थायेन जियेताली आनी सोम्याची भक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरोवन ती वाडत वेताली. देवाचें उतोरें. देवाचो व्हड उपकार. आमचो सगळ्यांचो जबाब जावन दी. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. सगळीं म्हणुया. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. ताची भक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदता तीं ताका वाखाणटलीं. ताचीं काळजां शांतीन जेवं सदां काळ. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. सगळीं प्रितूम शेकानशेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचेशी परतून येतली. सगळीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. मातयेक पावतलीं ती समेस्त ताचे मुखार मान बागयतलीं. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिणकांक सर्वेस्पराची खबर परगटतली. अजून जल्माक येवंक नासलेले पोरजेक ताचें बरेंपण अशीं गाजयतलें. हें सगळें केलां सर्वेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. भागिवंत जुवांवाचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बगर कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचें ओंतोस करून आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एकेच खुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणे चलता म्हूण आमकां गमूं येतलें आनी आमची काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतले. कित्याक
देव आमच्या अंतस्करना परस व्हड आनी सगळें ताका ठावें. प्रितीच्या भुरग्यांनो, आमचें अंतस्करण आनी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचें करचें मेळटाच, कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी करता. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. तो आमचे सवें जियेता म्हूण ही खुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Tui sorbes pora, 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 tui sorbes pora. समी म्हणटा, म्हजी सोबे रावात आनी हांवूय तुमची सोबे रावतां. जो म्हजे सोबे रिगून रावता तो शुभाम फळां दिता. Tui sorbes pora, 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 tui sorbes pora. सर्वीस पळोवन तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जिवांवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुळवाडी. म्हजे सोबे फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता, आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो विणटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावतां. फांटो दाखवेलीक लागोन रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजे सोबे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. हांव दाखवेल तुमी फाटे. जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावतां तो शुभाम फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेंत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सोबे रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सोबे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोबे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी शुभाम फळां दिवची आनी म्हजे शिस्त तुमी जावचे. ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकांनी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणो, पास्काच्या काळांत आमी आसा आनी आयज पास्कांचो 5वो आयतार. आनी होच आयतार आनी त्या दिसा दिल्ली ही वाचपां हांव देवाचें उतर घेवन ल्हानसो नियाळ आज आमी करुया. आमी जाणा पयलेच फावट मनीस चंद्रिमार पावलो तेन्ना जुलय 28, 1969 हो दिसतो. ऑल्ड्रीन आनी आर्मस्ट्रॉंग हे दोग जाण मनीस. आर्मस्ट्रॉंग चंद्रिमार पांय दवरल्या उपरांत सांगतात ते भाशेन तो चंद्रिमाचेर खंय भोंवडेक वचूंक गेलो पासय मार.
ऑलरीन थंय पावल्या उपरांत ताणें एक आत्वीच कोरणी केली. संद्रिमार वयचे पयलीं ताणें याज्ञिका सांगाता मिसाची बॅट भेटयल्ली आनी 2 वस्तू तो घेवन थंय गेल्लो, संस्कारलेलो उंडो आनी सर. आनी थंय गेल्या उपरांत पयलें पावल मात्तूच ताणें ह्यो वस्तू घेतल्यो, उंडो आनी सोरो संस्कारलेलो. आनी ही उतरां जी आयज आमी आयकल्यांत शुभ वर्तमानांत ती खंय ताणें वाचली. हांव दाखवेल तुमी फाटें, जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावता तो सुभाम फळां दिता, कित्याक म्हजे वेरेन तुमच्यान कांयच करूंक जायना. आनी हें म्हणून खंय पयली फावट ताणें पयलीं हें जेवण ताणें संद्रिमार केलें म्हणल्यार हो उंडो आनी हो धाका सोरो जेजूचे रगत तो थंय पियेलो आनी केलो. आनी तो म्हणटा जेन्ना हांवें हें केलें म्हाका म्हजो एकवट म्हजे पवित्र सोबे संवसारांत एके भाशेन म्हाका दिश्टी पडलो. आनी आख्ख्या संवसाराचे पवित्र सोबेक हो एकवट म्हजो, जरी हांव पयस आसलो तरी म्हजो एकवट जेजू रिगून रावून म्हजे पवित्र सोबे. म्हाका बाबा भयणीनो, आयज जेजू आमकां ह्याच उतरांनी आमकां उलो कोत्ता आनी म्हणटा हांव दाखवेल तुमी फाटें, जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावता तो सुभाम फळां दिता, कित्याक म्हजे वेरेन तुमच्यान कांयच करूंक जायना. With Jesus we can do anything and everything. Without Jesus we can't do anything. जेजूक सांगाता घेवन आमी सगळें करूंक जाता. जेजूक सांगाता ना जाल्यार आमच्यांनी बरें कांयच करूंक जायना. ह्याच खातीर हो नियाळ करतना खरीच भाशेन आमी जेजूक दाखवेलीक चिकटून रावूंक आनी सुभां फळां दिवंक हो जेजू आमकां खंय मेवतलो हें पयलो प्रस्न करूंक जाय आनी ताका जबाब दिवंक जाय. जेजू म्हणटा जंय दोग वत एक जाण एकठांय जाल्यार म्हज्या नांवान थंय हांव आसा. म्हज्या नांवान जेन्ना दोग वत एक जाण एकठांय जातात, एकठांय येतात, एका मनाचे जातात, थंय हांव आसा. म्हणून हो जेजू आमकां हय दोग वत एक जाण एकठांय जातात थंय आमकां मेळटा. हो जेजू आमकां देवाच्या उतरांत मेवता. आनी चिसांक ताणें म्हणलें जो कोण तुमचें आयकता तो म्हजें आयकता, तुमचो संदेश म्हजो संदेश कसो घेता. हय हे देवाच्या उतरांतल्यान देवूच आमचे लागीं उलयता. वाचपांतल्यान देवाचो संदेश आमकां परगट जाता. आनी शेवटाक हे देवाचें उतर परगट केल्या उपरांत जावं तें देवाचें उतर हें वो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें अशें म्हणून तें आमी सोंपयता. कित्याक त्या उतरांतल्यानूच देव आमचे लागीं उलयता. आनी तिसरे सुवातेर तो जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपान हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमच्या काळजान येवन तो जेजू आमकां भेटता, आमकां मेवता. म्हणटकूच हे तिनूय वस्तू उदेशी आमी जेजू सोबे रिगून रावूंक, जेजूक चिकटून रावूंक आनी सुभां फळां दिवंक आयची कितें भाशेन सेवा धर्म आमकां आपयता. जायते भाव भयणां आसात, जायते फावटी म्हणटात आय वॉन्ट जिजस बट आय डोंट वॉन्ट द चर्च. म्हाका जेजू जाय पूण म्हाका जेजूची एके भाशेन पवित्र सभा नाका. जेजू आनी पवित्र सभा वेगळी करूंक जाता काय? जेजू आमकां आयच्या काळार खंय मेवता काय? इतिहासीक जेजू 2000 वर्सां आयलो, मेलो आनी गेलो. पूण जिवन जाल्लो जेजू आयच्या काळार तो जी येता जाल्यार तो पवित्र सभेंत जी येता. आनी हेका लागून हो जेजू आमकां पवित्र सभेंतूच मेळटा. आयचे पयले वचप तुमी आयकलां. पयलींच उतरां ह्या पयल्या वाचपांतली. ह्या दिसांनी आमी पास्काचो काळ सुरू केल्ल्याक धर्मदुताचो इतिहास हाचे वयली ही वाचपां आमी करीत आसा. पयल्या क्रिस्ताचें जिवीत, क्रिस्तांवाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार ही वाचपां दवरीत आसात. आनी पयली वड आयच्या ह्या वाचपाची. सावलू जेरुसलेमांत पावलो तेन्ना शिसाच्या जोम्याक एकठांय जावंक प्रयत्न करतालो, पूण ती सगळीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी एक शिश्य म्हूण स्वत मानूंक ती फाटीं सरताली. कित्याक काय आमी जाणा. ताका तो जेजूचो शिश्य म्हूण मानून घेवंक फाटीं सरताली, ताका भियेताली. कित्याक थोडे दीस फाटीं आमी तिसऱ्या पास्काच्या
आयतारा बुधवारा दीस हांवें वाचप केल्लें आनी अशें आमकां त्या सावलू विशीं मेवता. पवित्र सभेचें निसंटण करूंक सावलू वावुरतालो. पवित्र सभेचें निसंटण करूंक सावलू वावुरतालो. घरान घर भितर सरून दादल्यांक तशें बायलांक भायर काडून तो बंदकोणींत घालतालो. हें ताचें व्हडलें मिसांव जाल्लें. जेजूच्या पाटलावदारांक सोपोवंक, काबार करूंक, निसंटण करूंक. आनी हेका लागूनच ही पवित्र सभा पयली जेरुसलेमांतली भियेता. खरें जेजूचो शिस्त आनी आमी जाणा तेच्या जिवितांत जेजू दर्शनांत ताका दिश्टी पडलो, ताका सकला शेवटिलो आनी विचारलें ताका, प्रस्न केलो ताका, सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? आनी ताणें प्रस्न केल्ल्या ह्या प्रस्नाक पत्तो प्रस्न करून म्हणलें, तूं कोण सायबा? आनी हांव तुका केन्ना हो कसो पिडापीड दिता? ताका जबाब मेवलो, हांव जेजू क्रिस्त तूं म्हाका पिडापीड दिताय जेन्ना म्हजे पवित्र सभेक तूं पिडापीड दिताय. आनी मागीर आमी जाणाव ताची सगली नवसरणी, ताचें नवें जिवीत. आनी जेजू उदेशी खरीत भाशेन ताका हें नवें जिवीत मेळ्ळें तेन्ना नवो मनीस तो जालो. आतां जेजून तो बोल्लो, जेजून तो रिगून रावलो आनी आतां जेजू सवेंच रावून तो म्हणूंक पावलो गॅलेशियन 2:20, आतां म्हजें जिवीत हांवें जेजू बरोबर खुर्साद खेळायलां. आतां हांव जियेता जाल्यार हांव न्हय, जेजू क्रिस्त म्हजे सवें जियेता. जेजू दाखवेल आनी दाखवेलीक तो चिकटून रावलेलो आनी ताका लागून फुडल्या जिवितांत शुभां फळां दिवंक पावता. जेजूक चिकटून रावल्या उपरांत, जेजूक आपलो सोमी धोनी म्हूण मानून घेतल्या उपरांत, आपलें जिवीत जेजू बरोबर खुर्साद खेळायल्या उपरांत तो आतां त्याच जेजूक परगट कोत्ता. खरो जेजूचो शिस्त. आनी हेका लागून हो जेजू पवित्र सभेंत मेवता. आनी भाग्यान पावलूच आमकां फुडें सांगतलो, जेजू मस्तक आमी सांदे, ही गुडात कूड आमी घडटाव, दोशी करूंक जायना. जेजू मस्तक आमी सांदे, दोशी कूड आनी मस्तक दोशी करूंक जायना. मनीस मरता ते भाशेन जेजू मस्तक आमी सांदे आमकां कशी दोशी करूंक जायना. ताका लागून हो जेजू हे पवित्र सभेंत मेळटा. हो जेजू पवित्र सभेंत आसा आनी हो जेजू पवित्र सभेंत आसून पवित्र सभा म्हणटा पळय ती एक सुवात न्हय. तर सुवात आमकां गरजेची एकठांय जावं. पवित्र सभा म्हटल्यार हो लोक जो जेजूच्या नांवान एकठांय जाता. जंय पवित्र सभा आसा थंय जेजू आसा, थंय ताचें जिवीत आसा. हें जिवीत आमी घेवन आपणावंक जाय आनी तें जिवीत परगटूंक किते भाशेन तोच जेजू आयज आमकां उलो मारता. आनी हेका लागून आयचें आमी दुसरें वाचप भाग्योन जिवाचे पयले चिठींतलें आयकलां. खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बगर करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. म्हणून आमच्यो करण्यो जे उतरांनी आमी उलयता ते करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आय लव यू, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हणूंक सोंपें, पूण करण्यांनी अडचणी वेळार, त्रासा वेळार सगल्यांत त्या मनशाचो करण्यांनी मोग करूंक हें कित्याक घोट? जेजून तें केलें आनी आमी आमच्या करण्यांतल्यान आमचो मोग दाखोवंक आमकां तो उलो मारता. आनी हेका लागून आयज शेवटाक त्याच वाचपाक आमकां मेवता, तो देवा सभेची येता, जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सभेची येता आनी देव ताचे सभेची येता. तो आमचे सभेची येता म्हूण ही खुणा आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. हय म्हाका बाबा भयणीनो, आनी हितून सुमानांनी आमी हो पास्काचो काळ सोंपयतना पवित्र आत्म्याची दोबाची परब समोरतल्या होच पवित्र आत्मा ताणें आमकां दिला. आनी ह्या उद्देशी आमी जेजू सभे रिगोवन आसून आनी शुभां फळां दिवंक आमकां तो उलो मारता. आयचे शुभ वर्तमान तेच आमकां सांगता. हय, तुमी म्हजे सवे रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रावतां. फाटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजे सवे रिगोवन रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. आमी जर शुभां फळां दितल्या जेजू सवे रिगोवन रावंक जाय. आनी जेजू रिगोवन रावतले जाल्यार खरीत भाशेन आमी कितें करचें? 3 वस्तू आमी करुया. दोग एक जाण एकठांय जाल्यात थंय जेजू म्हणटा हांव आसा. आमी एकठांय जाता तेन्ना हें मन एकवटीत एकचार भावपणाची आमी घडोवन हाडुया आनी जेजूच्या नांवान आमी एकठांय जावया. देवाचें उतर आमी वेळ मेवता तेन्ना वाचुया, परगट जाता तेन्ना आयकुया, जिविताचो भाग करुया आनी देवाच्या उतरांतल्यान देव आमचे लागीं उलयता आनी आपलें जिवीत आमकां दिता ह्या उतरांतल्यान म्हूण जाणो जावया. जितले फावटी मिसांत वांटो घेता तेच भाशेन जेजूक आमच्या काळजान घेवन जेजून रिगोवन रावून जेजू आमचे सभे आकारून येवं दी आनी होच जेजू आमच्या उतराक वन्यांतल्यान परगट जावचो. मायाच्या म्हयन्यांत आमी भितर सरले हांव
आनी मायाचो म्हयनो आमचो पाप साहेब उलो मारता बद्दलाचे 21 आमकां उलो मारला आमच्या भिस्मानूय चीट बरोवन उलो मारला की आमी खरीच भाशेन ह्या मायाच्या म्हयन्यान सायबिणीक भेटयलेलो म्हयनो तो 2 म्हयने ऑक्टोबर आनी माय आनी ह्या मायच्या म्हयन्यांत आसून आमी खरीच भाशेन मागणें करूंक आमकां उलो मारला तेसाच्या मागण्या उद्देशी आदी आमी मायाच्या म्हयन्यांत इगोर्जेंत येवन कोपेलांनी वचून हांगा ती समुदायान एकठांय जावन हो तेस आमी करतले आख्खो म्हयनो सायबिणीक भेटयल्लो म्हयनो मागण्यांतल्यान सादतले हांव पॅन्डेमिकाक लागून आमकां एकठांय येवंक मेळना पूण घरांत एक डॉमेस्टीक चर्च आमच्या कुटुंबानूच रावून ह्या दिसांनी खरीच भाशेन दिसपोटी मागणे तेसाचे मागणे फामिलीन सांगाता करूंक आमचो पाप साहेब आमचो बिस्म साहेब उलो मारता आनी दिसांनी ताका उपाय कसो हे मागण्या रिती आमी तुमकां धाडूंक सुरू केल्यात आख्खो म्हयनोभर धाडटलें हांव मागुया नोरी खरीच भाशेन ही पॅन्डेमीक COVID-19 ही खरीच भाशेन काबार जावं हें दुयेंस न पयस जावं सायबिणीक फुडें घालून जेजू लागीं मागुया सायबीण मांयक लागीं मागता हांव तेन्ना जेजू लागीं मागोन ती आमकां दितली आनी जायत्यो वस्तू आमकां तिचे उद्देशी ताचे पुताचे उद्देशी आमकां फावो जाल्यात आमी हय मागुया खतखत्यान मागुया आमची इगोज पत्ती बंद जाल्या केसी आमचे इगोर्जेंत आमच्या गोंयांत वाडत आसात कितले जाण मरून वेतात कितल्या जाणांक हॉस्पिटलांत सुवात ना एक खाट मेळना आमच्या ह्या दिसांनीच आमी जाणा हय 5 मरणां जालीं COVID-19 एपिडेक लागून कितले जाण कश्टवतात मरणाचे तोणीर आसात वेळ आमी मागपाचो खतखत्यान मागपाचो जाता ते उपाय घेवपाचो जायते पड आजून पासून आमी सोयराणार येवंक ना इतलें घडलां घडटा तरी आसतना जायते पड आमी ही COVID-19 जाल्ली आसतना आमच्या कुटुंबान आसतना बेफिकेरीन आमी भोंवता एकामेकाक आमी मेवता कांय न्हू जाल्ल्या भशेन आनी आमी ही पिडा पसरावंक आदार दितले जाता हात जोडून मागता आमचें जिवीत आमी सांबाळुया एकामेकाचें जिवीत सांबाळूंक आदार दितली जावया देवा लागीं मागुया आनी मागतात तें आयचें वाचप आमकां सांगता ओय तुमी म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार विस्वास येवन तुमकां तें मेवतलेंच ह्या विस्वासान आमी देवा लागीं मागुया आनी शेवटाक आमी जाता ते भाशेन जेजू दाखयलेक चिकटून रावंक मागुया सावलो पयलो क्रिस्तांवांक न पयत करूंक सोदतालो जेजूच्या पाटलावदारांक पूण तो बदल्लो आनी मागीर ताच्या जिवितांत बदलणी आयली पूण तरी आसतना शिसांक पयले ताचे विशीं दुबाव आयलो अशें म्हणलेलें आसा एवरी सेंट हॅज गॉट अ पास्ट एवरी सीन अ फ्युचर हय आमचें फाटलें जिवीत कसलें जालां बरें जालां वायट जालां तितलें बरें जावंक ना जेजूक आमी चिकटून आमी रिगून जेजू सयत रावंक ना सुबा फोडा दितली जावंक ना हें फाटलें जिवीत फुडलें जिवीत कशें करतलें हांव हाचेर धरलेलें आसा सावलू जर पावलू जालो आनी पावलू जावन जेजू रिगून रावून सुबा फळां दिवंक तो पावलो तुमच्यान आनी म्हज्यान दुबावीन जाताच त्याच जेजूक सांगता घेवन त्याच जेजू सवें रिगून रावून त्याच जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत करून आमकां गोठायपण मागुया आनी येवचो आसा त्या पवित्र आत्म्याचे परबेक थोड्या दिसांनी आमी तिचो मरमतले हांव होच पवित्र आत्मा आमचें सुभावपणी वतून आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आमचें जिवीत जेजू सवें रिगून रावून सुभाव व्हडां दितलें जावंक देवाचो आदार कृपा गोठाय आमकां सगल्यांक मागून घेवया उबी रावया आमचो बाबा सोबे माझा उचारून सगळ्यांनी म्हणचें सत मानता देवा सत पदवीदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो आंकवार मारी थान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्तचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन जेजून म्हटलां मागात आनी तुमकां मेळटलें तो सगळ्या विस्वासान आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या प्रेरणान
सदांच उक्ती रावंक आनी आपल्या करण्यांनी आनी शिकवणेन भावार्थाक साक्षी दितले ते जावंक देवा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयकामचो गाडो मोठीपणान मारता उलो. आमी जण एकलो जेजू दाखवेलीक चिकटून रावन जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जावंक आनी ह्या उद्देशी ताच्योच आज्ञा पाळून उतरां कन्यांतल्यान आमी तोच मोग समाजांत शिपडावन सुभाव फळां दितलीं जावंक देवा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयकामचो गाडो मोठीपणान मारता उलो. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक कोविड-19 ही पिडा बरे भाशेन हाताळूंक देवाची जाणवाय आनी कृपा मागतना पोरचेक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयकामचो गाडो मोठीपणान मारता उलो. कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी इलाज घेतात. जायतीं जाणां मरून गेल्यात. तांचे मदले जायते यादनीकूय मरून गेल्यात. मेल्ल्यांक सासणाचें सूख फावो कर. पिडेंत कश्टवतल्यांक फावो ती इलाज व भलायकी दी. आनी दिसांनी वॅक्सीन घेवच्या निमतान जायतो लोक हांगा थंय धांवता. तर सगले सोंसणी खायेन हें सगलें बरे भाशेन जावं. आमच्या गांवांत जी पिडा अदीक अदीक पसरत आसा ती नपयत जावं. आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक आनी संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या भावांक आनी भयणांक राख आनी सांबाळ म्हूण वायटा विघ्नांतले निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयकामचो गाडो मोठीपणान मारता उलो. भोव मोगाळ बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यात. आमी आमकांच आनी आमचे पवित्र सभेक तुज्या हातांत घालता. सायबा तूं आमकां पाव, तूं आमकां राख. ही पिडा आपली तकली वयर वयर काडीत आसा आनी हेका लागून कितल्या जाणांक मरना उद्देशी दूख भितर चल्ला. पिडेक लागून इलाज मेळना देखून कश्टवतात. सगल्यांक तुज्या हातांत घालता. सायबा तूं आमकां पाव, तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझें फावो जालो वेगोबेन आमकां दिलो. मोक्षाच्या वावरान केल्लो बेगोयता तुका उदो. तुझें फावो जालो गांवांनी पिडून दिलो. मोक्षाच्या वावरान केल्लो बेगोयता तुका सोरो. वाकानी तुका बापा ती आमकां जिवा उदो. वाकानी तुका बापा ती आमकां आत्मिकीवो. म्हज्या बाबा बडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदात देवा बापाक मानता तसलींच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीचे बापा, जेजू खरी दाखवील आनी आमी तिचे फांटे.
हो आमचे मदीं ताणें उपजयल्लो जिविताचो एक वट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची कालती भेटवणी तुका मानो आनी आमच्यो 2 दिसाच्यो चालच्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी नी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गीची. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणांत सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे चल दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Dolbarato sorbesoto Sorganico sarbolia Tuja vojvoda O sorgito kačojzoj O sorgito kačojzoj Sorvespora cenavi Etata kazoi Usurgito kazoi Usurgito kazoi बापा खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिली पवित्र कर्मण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसोकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परीचे वण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतली पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणे मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करार. बाबाडताचो गोड परगटुया. Somia Jesu tuje moronami somorota Tuje bonojivot bonami pordota Tuja enya kami otreta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमकांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंत जुसे भाग्यवंत धर्म दोता आनी सरकारी कामां उरल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा पवित्र आत्म्याच्या बळानूच आमच्या देवाक आमी बापा म्हणून उलो मागता विस्वासान केल्ल्या मागण्यांक सदांच तो कान दिता वायटा विघ्नांतली कोविड-19 पिडेंतली आमकां निवार म्हूण जेजू सवेर इगून रावून आमचें जिवीत जेजून भरलेलें जावं आनी आयच्या समाजाक कोरण्यांनी गोवाय दितली आमकां कर म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परासोर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वचनांत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ तुजी येताय रातवर चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी जेजू खोरे दाखवेलेक आमी चिकटून रावचे खातीर आमच्या काळजांत येवंक सोदतलो जेजू ओपडे आसा ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळी आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली Jesus that way, Ami Bate, Raja Jiva, Ami Jivi, Jesus that way, Ami Bate, Raja Jiva, Ami Jivi, Bapa, Isa Bapa, Mai
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आमच्या पवित्र स्नाना दिसा चिजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाची काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियो. सगळे आमचे जिवीत मोगाच्या फळांनी भरूं. सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शीस म्हूण वळखूं आनी तुका बापा महिमा आनी वडवीक आमी दिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. मातशी बसुया. मगर बाबा भयणीनो, आमच्या गांवांत कोविड-19 ह्या रोगाक लागून पिडेंत पडलेल्यांचो आंकडो वाडत आसा. मरणाय आमच्या गांवांत उणी नात. हेच पिडेक लागून उपकार करून कुटुंबांत कोविड पॉझिटिव्ह कोणी आसा जाल्यार घरांतूच रावपाक आमची तुमकां खालती विनंती. ह्या दिसांनी भायर भोंवपाचें वाठायात. दुयेंसाक हारोवंक सहकार दियात. आमी तुमचे पासत मागता. तुमी आमचे पासत मागात. आमी त्या त्या दिसा दिल्ल्या इंतेसांवा पासत मीस भेटयतल्या. लॉकडावन आसलेल्यान मिसाक येवंक कोणाकूच मेळचें ना. परिस्थिती पळोवन आमी तुमकां उपरांत कोडीत कोत्तल्या. इगोज कितलो त्यो बंद उरतली तें आमी नकळो. वेळा वेळार जे आमचे जोमे आसात त्या उद्देशी, आमच्या समुदायाच्या वडिलां उद्देशी आमी तुमकां कोडीत कोत्तल्या. संदेश वेळा वेळार पाठयतल्या. तो मेरेन पासून तुमी आमचे पासत, आमी तुमचे पासत, एकामेका पासत मागुया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे सदपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. जेजू सवे रिगून रावून शुभां फळां दिवंक वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सेवेचे तुझे रायपो मागोनी सोनी सोडू कापराचो चालूय चाकू मोरसोर केली सेवा रोताची वस्त्रां न्हेसून आड्याचो